रा तुका आतां त्रास सांगना आतां तूं स्कूटर घेवन एवटेन येयला तुका त्रास सांगना त्रास जाता मरे तो होणको आहा मरे कसलो टर्न मारतना सारको होणक्यान पडटा टायर आनी छापत येता लावण आतां पळय ही गाडी पळय आतां मुद्दम पळय आतां खंयची गाडी येयल्यार पळय काय त्रास जाता ते आनी स्लिपरी जाला मरे हांगासर खडी जाल्या मरे कितें करता आमचें गव्हर्मेंट कांयच कळना मातशें हांकां हे लेवलूय करूंक जायना डांबर घालूंक जायना हांकां आतां कितें म्हणून सांगतले सांग पळया पळय आतां फुडसून असो टर्न मारून येवचो पडटा भायरसून येवचो पडटा टर्न मारून आनी थोड्यांक कळना न्हू तें थोड्यांक कांयच कळना शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल हांव आतां ओल्ड मुन्सिपालिटी जी आहा तशेंच आब्रियो लोबो हांगासर आदले इन्स्टिट्यूशन थंयसर त्या देवतेक आसा हांव आहा हें दिसता तुमकां म्हाज्या फाटल्यान आतां हांगासर खणून दवरलेले बरो व्हडलो होणको मारलेलो तितूरसून म्हाका दिसता PWDचे आसतले ते आनी 8-10 दीस मागीर ते तशेंच आसलेले ताका बॅरिकेडींग केल्लेलें तेन्ना सुद्दां डेंजरस जालेलें आतां काम जालें तेंचें काम जावन तांकां 10-1 दीस जातले आतां पूण हें पळय लेवल करूंक ना आनी ही एक्चुली देंवती लोकांक इतलो त्रास जाता अशें जेन्ना वयता हें पळय येता ही गाडी सकयल वयता न्हू आतां 4 व्हिलर ती एक बरें आहा तशेंच गाडी हांगासर पार्क केलेल्यो आसा रस्त्याचेर 2 व्हिलराला इतले लोक हांगा पडलेले आहा ह्या 10 दिसांक कांयच पडलें ना तांकां हे जे कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा आनी हे खंयचे डिपार्टमेंट आहा हे कितें तें करा मरे टेम्पररी कितें तें हाडून घाला हेजेर लेवल करा दाखयता तसोच सकयल रस्तो अलंकारा कडेन रस्तो तुमी माती भरल्या थंयसर रोलर मारूंक ना फक्त ते माती भरल्या JCBन आनी ते वयर सकयल जाला आनी लोक ते पडटात ते पळय तशेंच ते ओलें जाता उदीक मारता थंयसर धूळ येता म्हणून तितून लोक आनीक पडटात हें सामकें डेंजरस आहा तशेंच कळ्ळेकारा शॉपा फुडें थंयसर हांव दाखयता कितें तर मातशें करा दाखयता हे पळय लोक कशें मागीर लोकांक हें भायल्यान येवचें पडटा 2 व्हिलरांक नाजाल्यार खंय पडटा ते टर्नाचेर कळना तें आतां हें तुमकां धुळेरान एक दाखयलां कितें म्हणटा हेजेर तुका त्रास जायना बाबा हांव उलोवंक सोदतालो आतां जायते दीस जाल्ले आयकलें आमी सिनियर सिटीजन आनी म्हाका आतां पाठीची पळय दूख कॉमेस जाल्या न्ही 3 डॉक्टरां मेरेन पावलो हांव आतां ओके आतां हांकां मरे हांव कांय म्हणना फकत तांकां देवाच्या हातान सोडल्या बिकॉज आय बिलीव इन गॉड्स जजमेंट आनी तितून आतां हे गाडयो नो एंट्री जातात न्हू वयर आनी आतां वयल्यान पळय नो एंट्रीन की ही आतां पळय ती थंय बोर्ड आहा तितून आनी डेंजरस हें आनी हांगा आतां कितलो तेंप जालो हे आनी एक रस्तो भितरलो सामको आहा जाल्यार पळय आमकां सिनियर सिटीजनांक भायर भितर सरचें पडटा इतले त्रास जाल्या टॅक्सांक घेता मरे तुमी GST घेता सगळें घेतात रोड टॅक्स घेता मरे तुमी रोड करिना तें आहा म्हाका कांय म्हणूंक नाका पूण आयज जाता पळय मनशांक मरे आयज जाता दूख जातोच न्ही तितलेंच शिराप पुरो तांकां बस बाय आतां लोकांक कितले त्रास जातात पळया तुमी तशेंच हो जो सकयल रोड आहा हांगासर नो एंट्री बोर्ड आहा वयर येवंक शकना तरी सुद्दां गाडयो येतात वयर म्हणून मागीर हांगा आनीक प्रॉब्लम जाता जेन्ना हे सकयल वचून सोदतात तांकां इतले प्रॉब्लम जाता की रस्तो आतां असो जाला हो हांवें वाट पयली 4-5 दीस वाट पयली हेंचे रस्तो करतले म्हणून करूंक ना आतां म्हाका व्हिडियो करचोच पडलो कित्याक एक म्हणटा ते ह्या रस्त्याचेर फुटपाथ ना लोकांक कशें चलचें पडटा तें पळया जीव मुठीत घेवन चलचो पडटा वयता थंयसर आतां ही जाता आमची चलता शेजाऱ्या कितें तांकां कितलो त्रास जाता तशेंच सिनियर सिटीजन तांकां खूब त्रास जाता हांगासर कितें तर करा दाखयता हें मातशें लेवल करा अर्जंट तुका कितें म्हणटा हेजेर तूं भुरग्याचेर कितें म्हणटा तूं ते कितें करपाक डेंजरस आहा ना डेंजरस आहा कोणी पडता एक्सिडेंट जाता आनी ती देवती आहा ताका लागून ही देवती आनी ही देवती ताका लागून चड त्रास जाता कितें हांगासर कितें तर करा दाखयता तुमकां आनी सांगूंक जाय रे तुमकां हांकां आनी सांगूंक जाय अरे सोमतेंच करा मरे तें कितले कडेन तुमकां दाखोवपाचें आतां मातसो सकयल येयलो हांव मुन्सिपालिटी ही जी ओल्ड मुन्सिपालिटीची बिल्डींग दिसता थंयसून हो कवळेकाराचें शॉप हांगासर बूक स्टॉल आसलें तेज्या फुडल्यान पळय हांगासरूच तेंच करून दवरलेलें आहा हांगासरूय तसो तेंच्यांनी केदो व्हडलो हांगासर खड्डो मारलेलो पळय हांगा पर्यंत सारकें रोडाक पर्यंत पळय कांयच करूंक ना लेवल करूंक ना माती घातले गेले कितें तर घाला मरे हेज्यारून सिमेंट घाला डामर घाला कितें तर घाला आनी लेवल करूंक ना म्हणजे रोलरूय मारूंक ना हो फूल रोड अलंकार पावासर अशी मसाज जाता वर्सभर फाटले वर्सभर हांगा मसाज जाता मसाज रोड म्हणटा ताका आतां आनीक डबल मसाज जाता फ्री मसाज रोड हो
आनी हांगा कितें जालां पळय ट्रॅफीक पळय कितली आसता ती तशेंच हांगासर गाडयो पार्क करतात हांगा लोकांक हांगासून सकयल वयता जाल्यार वचोंक मेळना तेजेरूय कोणाचो कंट्रोल ना ह्या रोडाचेर कितें म्हणटा तूं पडपाचें पळय मरे रोड जाला तो पळय मरे कहो जाला तो कांयच बरें पडना रोडाचेर पडटा बरें डेंजर म्हणटा सिनियर सिटीजन लेडीज तांकां इतले त्रास जाता म्हणजे कोणाक PWDक पडलेले ना जे खंयचे डिपार्टमेंट आसा तांकां पडलेले ना अशें आमच्या म्हापशान चल्लेलें आहा आनी हांगासर जर सारकें वस जाला आतां पायपां घालतात बरें आहा डेवलपमेंट चालू आहा म्हणजे त्या टायमार सगळें करूंक जालेलें आतां हो रोड आतां तुमी आतां लेवल करूंक जालेलो आनी हांगासरूय लेवल करूंक जालेलें हें सामकें डेंजरस आहा हांगा इतलें जाता हांगासर प्रॉब्लम हांगासर हांगा ट्रॅफीक सिग्नलां घातल्यात म्हळ्यार एक दीस सिग्नल तेजें चालू जावंक ना ते सिग्नल घातला फक्त एडवर्टायजमेंट बोर्ड लावपाक हांगा एक सिग्नल आहा फक्त येलो जाता पीक जाता आनी तशें आतां म्युन्सिपाल्टीकूय सिग्नलां जे दिसा ती पडली ट्रक लागून ती हेली काडून तशेंच आतां आमच्या हांगासर कदंबा बस स्टँडाच्या भायर एक सिग्नल आहा PWDच्या ऑपोजीट तें पडलें बस लागून तें काडून येलें आनी जी गरजेची सिग्नल आहा ती काडून येली हें पळय हें कांय ना हें बंदूच आहा हांगा एक होमगार्ड आसता तेजे कडेन ट्रॅफीक कंट्रोल जायना हांगासर वयर सकलसून गाडयो येतात अश्यो मागीर वयरसून येतात वयरसून परत्यो सकयल वयतात अश्यो येतात परत्यो सकयल वयतात हेवटेन म्हणजे कितें तर करूंक जाय सिस्टम ती हांगा सिस्टम करूंक ना प्लस हो रोड आनी तशी धूळ आनी तितून गाडयो रस्त्यार पार्क केल्ल्यो आसतात हय